दान धर्म पुरा खर्च पडटा. एक म्हळ्यार मागच्या जन्माचे पाप कर्म क्षीण करतात आणि दुसरा म्हळ्यार निरपेक्ष भावनेन लोकांक कल्याण जावचें, लोकांक उपकार जावचे. अनेक प्रकार दान सांगितले आसा. विद्यादान, धनदान, अन्नदान, गोदान, सुवर्णदान. सगळ्याकिंत क्षमादान म्हणून व्हड. समाधान क्षमादान असणे आता तेच आमगे लागेल. विचार करा किती लोकांना तुमगे लागी क्षमा करचे गुण आसा. असं की संपर्क कसं लागेल म्हणाली मनुष्य अज्ञानाने तरी करता असता चुकी. आता पळय म्हाका ज्ञान आसा कर म्हळ्यार करता हांव करना. आता हे विचार आमी लक्षात घेना अशें कसं करता की म्हळ्यार हाका कसं की थोडें ज्ञान प्राप्त जालें. हाका कसं की सम दिसता म्हणून तो तेगेले चूक धरून ताका हें करता बसला. सत्या क्रमाशीलता म्हणटा न्ही आमी तर वाडोवन घेवका. संसार विशयांत पुरा पळोवप की संसार विशयांत पुरा बरी द्वेश भावना असं पुरा उरणे. जस्ट इग्नोर इट और एक्सक्यूज म्हणटा न्ही तसले क्षमावृत्ती आमगेले पुरा डेवलप जावप. तेच प्रमाणे अध्यात्मांत अनेक गुणांत सांगितले आसा. बी कायंड इनफ, दयाळू. आणि आता संत लोकांना जर उदाहरण पळयल्यार तांणी सर्व प्राणीवर दया, खाली मनुष्य नाही. आता तुमगेले एक्झाम्पल जर घेतल्यार मनुष्य मनशावर दया ना तुमकां. आणि अध्यात्मांत देव कशें परीक्षा करता म्हळ्यार एक प्राणी वयर कितली तुमकां दया आसा तें पळयता. प्राणी दया म्हणटा न्ही. आता केन्ना मनशा वयर दया ना तुमकां आनी प्राणी दया खंयच येतली. म्हळ्यार आमी हेजें एक अवलोकन कसं करता की म्हळ्यार आमकां सांग की भजनां हें तें पुरा नामस्मरण करून खंयचे पावले म्हणटात. बाय दीस स्टँडर्ड, बाय दीस पॅरामिटर आमी खंय साधन केलें ना. मस्त आमचो चान्स करेक्शन करून घेवप काम. सो सिंपलिसिटी, सरळ स्वभाव अनेक महत्व करता म्हळ्यार आमी निश्कपटी म्हणटा न्ही. मनशान सरळ उरता. भायर एक भितर एक म्हणटा पळय. ताचें आमी आत्मावलोकन करप म्हळ्यार तुमी कितले एडमीट करता तितलें बेटर. तुमी आतां कसले भिडेक दाक्षिणाक सप्रेस केल्यार तशें उरता. आता तुमी कपटी आसात की निश्कपटी आसात आसा वेकीन प्रकार आसलें. बट जो पर्यंत हें वचना तुमगेलो प्रोग्रेस जायना न्ही. म्हणल्यार परत तुमी आतां नोट करून अवलोकन खंय करता की म्हळ्यार आमकां कशें दिसता म्हळ्यार कपट केल्यार खंय की आमगेलें काम जाता. सत्य उलयल्यार जायना. आनी हांव सांगता म्हगेल्या एक अनुभवादी हांव पुरा निश्कपट भावनेन केल्लो आसा. सिंपलिसिटी सत्य म्हणटा न्ही ताच्यान परत साध्य जाता. ते तुमी एक्सपेरिमेंट केलें ना म्हणून तुमकां खंय दिसता म्हळ्यार आतां थोडे लोक सांगतले आसतले तूं सत्य सत्य म्हळ्यार तुगेलें जायना तें. संदर्भाक अनुसार तशें कर म्हणून ते सांगून दिता. बट थंय सिच्युएशन पळोवं का तुमी. सिच्युएशन पळोवन आतां इन दॅट केस 99% आसतना पुरा संदर्भारी कपटीच आसतात. आतां सांगिल्लें आसा सत्य केन्ना लोकांक म्हळ्यार आतां उदाहरण एक मनशाक मरचें पावला. ताका गोतूर ना कसो म्हण आनी डॉक्टराक गोतूर. डॉक्टरान सांगलें तूं मरता मेल्यार तो सांगलें तूं कोड्डे मरता. तशेंच मागशें तुमी पळयलें एक स्त्री मर्यादा रक्षा करतले. तिका रक्षण करचें खातीर एक 50 लोक येतात धांवडावन हांगा आसता म्हळ्यार आमी ना म्हणटा आसलें की ना म्हणटा गजाल म्हळ्यार तिगेलें रक्षण करता. सो आत्मसंरक्षण तें करता. जाल्यार आमी पुरो स्वार्था खातीर कपटी आसात. खंयचो उद्देश ना आमगे लागीं. ब्रॉड मायंडेडनेस ना आमगेलें. सो तुमी आतां कसो करता म्हळ्यार संसार विशयांत पुरा सिरियस जावचें जस्ट इग्नोर इट. मनुष्य म्हळ्यार नंतर चूक करता पुरा लोक करताले. कोण चूक केलें ना सांगा म्हाका. म्हळ्यार ते डिग्री नाही वेरी
हाणें व्हड केलें तो सांग करतलो, ताणें धा केले हाणें एक करतलो इतल्या शिवाय मिस्टेक परालो करताच म्हूण ताका मनीस म्हणटाले. मिस्टेक करना जाल्यार तो देव जाता. सो सरळ स्वभाव निश्कपटी हें पळय आमकां जावं. आज हें पळय तुमी इतलो वर्दून साधन करता उद्देश कसो लागलो? आतां आमी काम करता खंय की जावं का म्हणून पळय की नोकरी वता जाल्यार पयशे जाय. रांदप करता त्याच्या पोटाक भूक आसता. कोण अभ्यास करता तेन्ना ताका डिग्री जाय. आतां तुमकां कसल्या खातीर करता सर तें जावं न्ही. एक टायमपास की खंय की बरें दिसता हें दिसा म्हूण तुमी आतां कसं करता की म्हळ्यार फर्स्ट यू हॅव टू डिसायड तुमी कसल्याक योग्य आसा म्हणून. कसल्याक योग्य आसा म्हणून. आतां विचार करा कसल्याक योग्य आसा तुमी. अध्यात्माक योग्य आसा की खाली संसार करच्याक योग्य आसा की स्वार्थ प्रमोट करच्याक योग्य आसा खंयच्याक योग्य आसा तुमी. नाही तशें म्हणलें ह्या स्टेजार तुमकां न्ही म्हणचें ना. ह्या स्टेजार म्हणटा आमी आध्यात्मीक लायनाक योग्य आसा काय म्हणटा. आध्यात्मीक योग्य आसा म्हणून. आतां इतले दिवसां तुमकां विचार येनाशिल्लो आमकां दोनी म्हणटा म्हळ्यार हें कशें हें सॉर्ट ऑफ अवेकनिंग म्हणटा न्ही. हें अवेरनस क्रिएट जालें जाल्यार मागीर उरताचें आनी बरें. आतां तुमी म्हळें अध्यात्म लायफाक योग्य आसा म्हणून पळय की तेन्ना तुमकां कसं करता की म्हळ्यार त्या योग्यता वाडोवन घेवका खंय करता मेरीट आसा न्ही तें वाडोवन घेवका तें फिटनेस तुमी वाडोवन घेवका. आतां इन अदर वर्ड्स तुमी अशें घेवयाचें देव प्राप्तीक तुमी योग्य आसा की ना. देव प्राप्त करून घेवच्याक तुमी योग्य आसा की ना. पण आमकां येना उत्तर येना. ते पाप प्रज्ञा आसा आमगेले आमगेले खंय तरी कमीपण आसा म्हूण ते विचार येना. आतां तुमी कमीपण ना गेले आसले इफ यू आर टू ओवरकम ऑल दीस तुमी म्हणटा तशें हांव योग्य आसा म्हणून तेन्ना पळय ते विचार कसो लायक म्हळ्यार खंय तरी धरता तुमगेलो पळय की न्ही योग्य आसा की ना. मागीर काण घेवका न्ही म्हूण तेन्ना तुमकां आतां सांगताकूच बरें कशें लागता. दबाल्या वचन क्लिनाचेर वचता तुमी हांगे चिकोल हांगे कळ्ळें ते पळय हांगे कळ्ळें दबाले गेले निश्कपट भावना स्वार्थ कळ्ळें द्वेश कोप हिंसावृत्ती हें पळय दबाल्या कशें वचचें तुमी. देव तुमकां सन एक हें करता म्हण पळय तशें करता का तो कपट की निश्कपट की पूण हें कशें गुरू आसो देव आसो तुका सिलेक्ट करता म्हळ्यार हें पळय गूण आसा ते पळयता. तो व्यक्ती म्हूण कोणा सिलेक्ट करना आनी पयलीं पळोवन कशें की म्हळ्यार हांगें कसान प्लस आसा म्हूण हांव सांगलें गुरुजीन सिलेक्ट करता आनी कितलें एक तांकां टेन्शन आसता कितले वर्स शोध करपा पडटा दीर्घ शोध म्हणटा न्ही ताजे नंतर ताका जाल्यार म्हळ्यार गुरूक एक इच्छा आशिल्ली की आपणाक शिश्य जावपाक. सो इच्छे शिवाय कसान प्राप्त जायना तुमकां म्हूण तुमी आतां स्टार्टींग पॉयंट म्हाका योग्यता आसा कळ्ळें आनी देव प्राप्त करच्याक म्हगेलें साध्य आसा अशें म्हूण तुमी स्टार्टींग पॉयंट हें धरता. आतां आफ्टर सो मेनी इयर्स आमकां तुमगे लागीं भायर आयिना म्हूण ताका म्हणटा ती दीस इंडिकेट्स एट वॉट स्टेज यू आर. खंयच्या स्टेजार आसा म्हूण आमकां पुराय कळटा म्हूण आजी कुंभकर्णा बरें न्हीद काडटा तशें न्ही. आतां आमकां कशें जालें की म्हळ्यार पयलीं 10 तास न्हिदता आशिल्ले आज 9:30 म्हणटा त्या स्टेज आनीक आसा तें आमकां कळ्ळें म्हळ्यार स्लो आसा म्हण अर्थ कशें म्हळ्यार न्ही वी आर व्हेरी स्लो इन दीस लायन. तात्पर्य कशें की म्हळ्यार तुमी म्हाजी योग्यता तुमगेली वाडोवन घेवता कणकारका योग्यता वाडोवन घेवता आनी योग्यता वाडोवन घेवच्याक अनेक मार्ग तुमकां ओपन केल्ले आसा. त्यात कशें हांगा पुरो सांगता भशेन न्ही हें करून तूं वाडोवन घे तें कर म्हूण हें पळय तुमगेल्या मनांतल्यान येवका. आतां वातावरणांत तूं ताका कसो म्हणटा ती
एनवायरमेंट इज द बेस्ट टिचर, सिच्युएशन इज द बेस्ट टिचर. आता एक सिच्युएशनाक आसा तेन्ना आमकां कसं करता मग तेजे एडवांटेज घेवप. आतां मसलो कालां पळयलें दीस इज लॅकिंग, ते कसं तितल्या करून तितल्यान उरतात ताणें, तो ताजे भायर वतना. हत्तू म्हळ्यार हत्तूच ते 50 वर्सां ते हत्तांत उरता, हन्नंदा वतना. हे मसलो काल अवलोकन केलें. सर्वसाधारण पुरा लोकांले मायनस पॉयंट आसा, तो तितल्यान तो फिक्स जाल्लो आसा. ताजे भायर कसं इनोवेटीव म्हणटा न्ही, ताजे तो भायर वतना. सांत मेन कसं की म्हळ्यार तुम्ही हाचे भायर वचचे प्रयत्न करता. त्या बंधनान तितल्यान उरतलें, कितलें केलें पळय तितलें. आतां उदाहरण घेतलें रे, आयतार एक आयलो रुटीन जालें, सोमार चुकून सुद्दां येना तो, मंगळार चुकून सुद्दां येना. म्हणल्यार आमी कितें ते पॅरामिटर तशें दवरलें. आतां आमी कशें करता आशिल्लें, एका वेळार एक दिसाक 3 वेळा वचून आयला सोमारशें. पण हांव वचून आयलो न्ही, तें सिच्युएशन आसा पळय म्हाका तें खरें आशिल्लें. म्हळ्यार फास्ट ट्रॅक म्हणटा न्ही, देवान म्हाका फास्ट ट्रॅकार दवरलें. आनी गुरुजीन कसं म्हळ्यार तूं मस्त दिवस नाका. गुरून सुद्दां फास्ट ट्रॅक देवालो संकल्प तशी, गुरुलो विचार तशें आशिल्लो म्हणून पुरा साध्य जालें. म्हण आतां कशें आसा पळय, गुरूक मन आसा जर तुमकां मना देना गुरू कांय करूं शकना. आनी अध्यात्म लायनांत कशें म्हळ्यार तुमकां मना विरुद्ध कांय करचें ना. सो केन्ना केन्ना ताका म्हणटा ती अवकाश आसा तुमचें सीज करा म्हणून, ते कॅप्चर करा म्हणून अशें म्हणटा ती. जाल्यार आमी कसं करता काय म्हळ्यार तें येत न्ही. कसंय काळस की कसं की दोश की वॉट एवर इट इज कळ्ळें, दॅट यू हॅव टू ओवरकम. सो आदी बऱ्या लोकांना डिसायड केलें की आमगेले योग्यता वाडोवपाक पळय की न्ही, आमी देव प्राप्तीक योग्य आसा. आनीक आस कितें ना म्हणून, आनीक आस की आनीक येना पळय, आनीक येना. म्हळ्यार हाचो अर्थ म्हळ्यार स्टील आमगे लागीं मनाचें कमीपण आसा. ताका म्हणटा मनशाल मन इतलें कमी आसा की कमतोक म्हणटा मराठीन. मनुष्य मनानं सान, हातानं सान, पर सानूच मनुष्य. सो ताजें खंय जावपाक म्हळ्यार मार्ग कोण आसता म्हळ्यार कोण उदार आसता पळय, उदार आसता, उदार हृदय, उदार मन मात्र. सो सर्वांत आमी जनरॉसिटी दाखोवप, तेन्ना मात्र आमी हेतू फिट जाताच. सो आदी हांव स्टार्टिंगा म्हणलें आसा, केन्ना केन्ना अवकाश मेळटा पळय तुमी ताजो उपयोग करून घेवपाक. दान करचा अवकाश असल्यार अवश्य करता. जाल्यार आदी तुमी केअरफूल उरता, मस्त लोकांक तुमी दिवचें आवश्यकता उरना. ब्राह्मण भोजन म्हणाल तर ब्राह्मण भोजन कन्सेप्ट कशें आयलें की म्हळ्यार ब्राह्मणाक तेन्ना ब्राह्मण स्ट्रिक्टली स्पीकिंग इन दीस कॉन्टेक्स्ट तो वैदिक वृत्तीवर आशिल्लो तो. आतां देवस्थान खंय जाता म्हळ्यार ब्राह्मण म्हणून बांदतात बापेल देकार की कोण करू देकार ब्राह्मण खंय आसाचे. तेन्ना कसं करता की म्हळ्यार थोडे फिक्स ग्रहस्थ आसताचे. ब्राह्मणाचे हो हांव वस्तूळ आयकलें, तो ब्राह्मण खंय म्हाका ब्राह्मण आपयले म्हणून. ह्या ब्राह्मणाक पिवचो अभ्यास आसा, ह्या ब्राह्मणाक गॅम्बलिंग अभ्यास आसा, ह्या ब्राह्मणाक सिगरेट वडचो अभ्यास आसा. हो ब्राह्मण. ब्राह्मण म्हळ्यार कोण म्हळ्यार वैदिक वृत्तीर डिपेंड जाल्लो उरता. तेंच ताका सोर्स. आमी दिलें मात्र जेवण ताका, आमी दिलें मात्र इनकम ताका म्हूण तें ब्राह्मणाक सृश्ट केलें ताका. कित्याक तो देवाल कामांत तो आसता, लोकांक देवाले काम करचे खातीर हेल्प करता. आतां तशें ना, आतां खंयच्या हाका कोणाक आवश्यकता ना. सो तुमी आदी दान करतना ते विचार करता आवश्यकता आसा की म्हणून. उदाहरण जर घेतल्यार आतां एक ब्राह्मण आसा कसं ना पापा एक इनकम ना, वैदीक वृत्ती केला ताणें शिकला, पूण कितें गेलें भाग्य म्हणा की अदृश्ट म्हणा तेन्ना अवश्य ताका हेल्प करता. आतां कोण की पाप शिक्षण ना, खंयचे सोर्स ना ताका, तेन्ना अवश्य आमी ताका हेल्प करता. ताका विद्यादान अशें म्हणटात. सो तुमकां केन्ना केन्ना चान्स मेळटा तेन्ना यू हॅव टू एक्सप्लॉयट इट, यू हॅव टू युटिलायज. नाजाल्यार तुमी वेट करता आनी म्हाका केन्ना चान्स मेळटा म्हणून. आतां मातसो तशें जाता कळ्ळें. आतां आमी गुरुजीला परत तशें आशिल्लें, केन्ना आमकां आनी चान्स मेळटले.
नॉट कॉम्पिटिशन, कॉम्पिटेटिव्ह स्पिरीट नाही, बट आमी रेडी उरचे सांगचे ना आमी केन्ना आमकां चान्स मेळटा म्हणून. तशें तुमी यू हॅव टू वेट फॉर एन ऑपॉर्च्युनिटी. आनी केन्ना केन्ना एक सेव करचे अवकाश मेळटा, डोंट मिस इट. हांव मस्त वेळ सांगिल्लें आसा तुमकां, वेन एवर यू गेट एन ऑपॉर्च्युनिटी टू सर्व न्ही, डोंट मिस इट. ऑपॉर्च्युनिटी म्हणटा तशें ऑलवेज नॉक एट द डोर म्हणून. पयल्या लोकांक घरांत धाडच की ऑपॉर्च्युनिटी येवंक, बट आमी कसं बागेल बंद करून बसले. सो तुमकां फळां कसं करपाक मेळाली, ओपन करा आनी सर्व लोकांक ती ऑपॉर्च्युनिटी देवान दिल्या. आतां तुमी एक अवलोकन करा, तुमकां दिसता क्वेश्चन करा, सेवाची ऑपॉर्च्युनिटी दिला की ना तुमकां? दिला की नाही? पयल्या लोकांक दिल्या न्ही. आतां कशें करता म्हण तुमी विचार करतात. आनी आतां कशें आसा, देवस्थानांत गुरुस्थानांत एवरी एक्टिविटी इज सेवा रूप. तांकां सांग केलें की सेवा म्हणून काउंट जात नाही. देवण एक सोड, देवण सेवा न्ही. देवण करता बसले, खावता बसले कळ्ळें. थोडे लोक तशें जाय, वचून येवं खावन येवं म्हणून. म्हणून आमचो कन्सेप्ट आमी डेवलप केलो ना. हांगा देवणां खाणां कोण येना, हांगा कसं करचाक येता. आतां तुमगेलें एक एग्जांपल घेया. घरांत कसं ना म्हणून येता की हांगा आयले नंतर कसं तें करका म्हणून तुमी केश येता. म्हणटा कसं करचें म्हळ्यार एक 15 मिनट पयलीं येता आनी जाल्यार सेवा करप. आनी त्या सेवा बुद्धी, सेवा भाग्य देवस्थान बसयल्ले लोकांक मेळटा म्हूण ना. तांचें रुटीन. हांव मस्त कडेन पळय देवस्थानां पळयलें. एक सिंपल एग्जांपल हांव दिता तुमकां. मार्शें पालकी आयतार म्हणून पुरा फ्री आसता लोक, पुरा वतात. तांची पयली म्हाळसा देवस्थानांत त्या एरियांत शांतरी म्हणून देव पयली तांची ग्रामदेवते. तिगेली पालकी पंचमीक आसता. पंचमी 2 वेळ येता, शुक्ल पंचमी आनी कृष्ण पंचमी. आतां तुमी केन्ना येता म्हणून कळना, मंगळार येता, गुरुवार येता, शुक्रार येता. तेन्ना कोणूय रेडी ना. काम सोडून येवपा, तें सोडून येवपा जाता न्ही. जाल्यार आमी 5 लोक रेडी आशिल्ले. आमी काम ना म्हूण ना, काम ना म्हूण अशें न्ही तो, बट तांचो तांकां आमी फुरसत करून घेवता. सो आमी येवचें हांगा. तें कशें सगळ्यांच्या पालकी टायम आनी तितलें म्हणटा की थोडे लोक नोकरेक आशिल्ले. एवरी टायम ते बेग येवचें ना न्ही. तो 5 घंटे आमी चडचें हांगा बसून 5 मुखाल अशें जाता. आनी भट्ट थंय खाली बसून आसा देवळांत. ते पालकी आसा पळय वयर आशिल्ली, सकयल हांड दवरनाची. एक 7-8 लोक आसा थंय स्टाफ. एकलो सकयल हांड दवरना पळय. आतां तें देवस्थान म्हण हांगा सुद्दां जाता. आतां हांवें पळयलें कळ्ळें. ते दांडवण ताणें करता, एक वळ केलें मागीर आंगार येता म्हणून हात लावचे वयर. सो वचून मागीर आमी पटपट ती पालकी सकयल हाडची, दवरची. आतां पळय इतले लोक बसून थंय. तांकां कसं लागता म्हणून व्हड सेव करता आसा म्हण थंय बसून. कोणतो पुजा भट आसा तो लागता हांव भारी देवाला सेव करता म्हणून. सेव करून तेंचो पॉकेट भरता तें सांगना. तांकां आसूं तांगेलें तपासून. आनीक कोण क्लार्क थंय बशिल्लो आसता. हांव सेव करता म्हणटा. पगार वता न्हय तो हांगा. मातशें देंवता कॅन्टिनांत. तें आसूं, तो हांव तें म्हणटा. सो वेन एवर यू गेट एन ऑपॉर्च्युनिटी टू सर्व न्ही, तें तुमी सीज करता. ती ऑपॉर्च्युनिटी तुमी एक्सप्लॉयट करता. सो ऑपॉर्च्युनिटी तुमी मिस करनाका ती. आतां म्हाका दिसता तुमी मस्त लोक तें यूज करता आसत. म्हळ्यार हांव टोटली ना म्हणना, बट आतां तुमी इच एंड एवरी आसा न्ही, एवरी मोमेंट तुमी विचार करता आनी करच्याक आदी साध्य आसा तुमी गेले. आनी ताका म्हणटा की मन आसलेलें साध्य आसता. आतां उदाहरण, आतां मन आसा म्हण हांव परत जॉब सोडून आयलो न्ही. हांव व्हड केलें म्हण सांगना. आतां मन ना जाल्यार हांव येनाशिल्लो. आनी 6 वर्सां आसा, 8 वर्सां आसा, तें पयलें करून वचना. तशें ना. म्हळ्यार केन्ना तेका देवाला कॉल म्हणटा ताका, देवाला केन्ना करे म्हणटा न्ही, देन यू हॅव टू रिस्पॉन्ड इट. त्या टायमार तें करता पडटा. हें पयल्या लोकांक साध्य ना. पयल्या लोकांक करता म्हण हांव तशें सांगना. आदी आनीक आमकां प्रॉब्लम आसता खंय म्हळ्यार आमकां एक हें मेगेलें म्हणल्यार अभिमान आसा.
म्हगेल घर, म्हगेल अंगडी, म्हगेल म्हळ्यार एक्सेट्रा एक्सेट्रा. ती भावन वचता. ती भावन कशाला वचता की म्हळ्यार तान म्हणटा की हें दुख्खाक मूल आसा पळय, हांव आनी म्हगेल म्हणणें. एक साधारण एक उदाहरण केलें. कोणाल की एक चल मरता, पळय की तुमकां दुख्ख आसा की तांतून बेगीन फिलींग जाता तितलेंच. आतां आमगेलें नाल्यार कशें जाता, आतां आमगेलें म्हणले नंतर दुख्ख आयलें आमकां. तो आमगेलो न्ही, तो म्हगेलो चेल्लो. आतां कोणाल की घर वता, ऑक्शन जावन कसं जावन आमकां दुख्ख जायना. आमगेलें जाल्यार दुख्ख जाता केन्ना. तें कशें जाता म्हळ्यार आमगेलें म्हूण आयलें तें. म्हूण ताका म्हणटा की दुख्खाक मूल कशें की म्हळ्यार हें म्हगेलें, हें म्हगेलें घर, म्हगेली प्रॉपर्टी, म्हगेली बायल, म्हगेलो चेडूं म्हूण तें दुख्ख. दुसऱ्यान गेल्यार तें दुख्खें म्हूण ताका एक कादंबरीन तशें म्हणलें आसा. एक मनीस मेलो तेन्ना थोडे लोक मस्त दुख्ख करता खंय, तें लिमिटेड. आनी थोडे लोक बेजार करता खंय. आनीक थोडे लोक आसा न्ही, तो अमको अमको मेलो म्हणटा. आनी थोडे लोक कसो म्हणटा खंय, ते कोणके एकलो मेलो खंय ते अमके नांवाचें, ताका कसो गोत्तूर. म्हळ्यार अशी कॅटेगरी आसा म्हळ्यार हें आपणें आपणें म्हणून कोण आसा पळय तांकां दुख्ख जास्त जाता. आतां कोणकें म्हणलें आसता ताका तें कसलें लागीर ना. सो देरफोर ही इज नॉट फिलींग बॅड. की ताका तें मेलँकली म्हणटा न्ही, ताका मिजरी ना. सो तुमी हातूंतल्यान भायर येवका, दीस इज मायन, ही इज मायन असं परा गेले नंतर त्या दुकानातून जाता. सर्व प्रपंचाचे नगेल म्हणल्या नंतर आनी हे प्रश्न येना. तेन्ना भूकंप जाल्यार आमकां बेजार येता कित्याक मातसो लोकांक लॉस जालें, मातसो हें जालें. आतां तशें फिलींग येना आमकां. एनीवे यू डेवलप दॅट टायप ऑफ फिलींग. सो आजी हें मेगेल न्हय म्हळ्यार सूख, मेगेल म्हळ्यार दुख्ख. लास्ट टायम तुमकां एग्जांपल दिलें. एक रयताले, चल्लो मेलो, बरें काम केलें आनी कामाक गेलो. बायल रडटा बसलें हांगा. दादले वचून आयले नंतर तिका भयंकर कोप येता. तुमकां तसं मनुश्यत्व ना आनी तुमी परा रडटा बसले हें तुमी परा काम करता आसाची पण म्हगेली परिस्थिती चड गेलें अशें. तो म्हणटा रात्र म्हाका एक स्वप्न पडलें. तांकां म्हळ्यार हांवें एक राजा जालो, सिंहासना बसयलो, पुरा मस्त लोक म्हगेले काम करता आशिल्ले सैन्य, 7 लोक पुरा म्हगेलें चेडूं पुरा आसा. सुंदर स्वप्न पडलें. सकाळ उठून पळयलें हांव खाली एक रईत आशिल्लो. आतां सांग कोणा खातीर रडचें हांव म्हणून. तशेंच ते म्हणटा हें परत स्वप्न म्हणून. हें आतां कसं पळयता पळय हें रियल न्हय. हांव रियल न्हय, तुमी रियल न्हय. आतां हांव रियल न्हय कशें जालें म्हळ्यार तुमी देह पळयतात, देह रियल न्हय, देह उरता येना. फाल्यां कसं वचकेक म्हळ्यार म्हगेलो आत्म कसो आसता पळय परमात्मा तें कसं साधन केलें तें आमकां रक्षण करता. सो ताजे खातीर दीस इज माय बॉडी, हें म्हगेलो देह. हे देह तुमी न्हय म्हणटाले, तुमगेलो देह खंय तुमगेलो येता. आतां पुरा श्रीहरी हाका आधीन आसा की ना. जन्माक कशें तागेले संकल्पा निमित्त आयले न्ही. सो ताजे खातीर हें नी माझा नी म्हणटा पळय हेंच पुरा अनर्थाक कारण. हें पुरा दुख्खाक कारण खंयचे म्हळ्यार हांव आनी म्हगेलें म्हणलें हें आमगेल्या मनांतल्यान पयलें भायर काडप. आनी ते म्हणटा की हांव आनी म्हगेलें म्हणलें आसा पळय दॅट हॅज मेड यू अ स्लेव. तो बायलांनी सांगितलें तशें आयकता म्हळ्यार गुलाम म्हणटात. तो कशें जाला स्लेव जाला की आनी कोण म्हणटा तो ते कोण दुसरा कोण आयकना, ताणें सांगितलें तशें आयकता म्हूण ताका स्लेव जाला. सो आतां आमी कसं करता की म्हळ्यार तुमकां लास्ट कसो ताका आयकतात पळय की न्ही. तुमी कोणाक गुलाम जाले, आश्रयाचो गुलाम जाले. बरें बामण सांगता तें आयकता, तुमी कोणाक गुलाम जाले तागेलो गुलाम जाले. बायल आसा ती बामण बायलांनी सांगितलें तशें आयकता.
कोण गुलाम जालो हो गुलाम जालो सृष्टी वृत्ती बसता ताका म्हणटा की गुलाम जावचे गुरुवेला गुलाम ना करून देवाल गुलाम जावपाक गुलाम देव कोण जावका देवाल गुलाम जावका कित्याक देवाला स्वार्थ कांय ना आमगेले निमित्त देवाक कसं जावका म्हूण ना जावका आमगेले निमित्त कसं ना सो जाचे खातीर तुमी जावचे आसल्यार कोणाला सेवक जावका देवाल सेवक जावका आनी गुरुले सेवक जावका सो केन्ना तुमी मगेर म्हणून बसता दुःख वाडटा ती आसक्ती कमी काडात परत कसं की परत नॅचरल घडता उरता कोणाक एक रोग आयलो कोणाक हें जालें आनी तेंच्या परत सगळ्या कर्मा प्रमाणे येता तुमी कारणीभूत नाही ताका आता तुम्ही असं बिहेव करता की ॲज इफ यू आर डायरेक्टली रिस्पॉन्सिबल प्रत्येकान ताका कारण भोगपाक पयलें तेन्ना ताका कशें करता म्हळ्यार ताका कितलें हेल्प करता तितलें पळोवपाक रडचें न्ही आमी म्हणून कर्तव्य म्हणटा पळय त्या टायमार आमगेलें कर्तव्य कसं आसता तें पळोवचें नाजाल्यार खाली दोळा उदक काडटा बसता बशें न्ही सो तशें म्हणटे केन्ना केन्ना तुमकां एक चान्स मेळटा पळय हेल्प करचें तें करता वचचें तुमी आनी ते डिसअपॉयंट जावन डेस्परेट जावन तो परत बशें न्ही आतां म्हणून पळय आशा बंधनाक कारण आशा पुनर्जन्माक कारण पुनर्जन्माक कारण आशा बंधनाक म्हणून कारण आशा आतां उपाय कशें बंधन नाका न्ही तुमकां ती बंधन जाय नाका पुनर्जन्म जाय नाका म्हणून म्हणटा ती बंधन आसलें देवालें बंधन उरलें कोणालें बंधन उरता देवालें बंधन जाल्यार तांगे येता पळय म्हण आश आसलें कसं उरता मनशाक एकूच आश उरता ते देव प्राप्ती म्हणून आतां हें सोडून गेलें आमगेलें पुरो आसा हें लास्ट आमगेलें खंयचें देव प्राप्ती म्हणटा पळय तें लास्ट आतां देव प्राप्ती तुमगेल्यान आशिल्लें की नाशिल्लें पयलीं सकाळीं स्टार्ट केलें देव प्राप्त करून घेवपाक आमकां ते योग्यता आसा म्हूण केन्ना विचारलें आमकां तें सकाळीं विचारलें सो तुमी कसं करता म्हळ्यार निरपेक्ष खंयचे पुरा आश अपेक्षा दवरनाका स्वप्नांत जर तूं कसं इच्छा म्हळ्यार देव प्राप्ती म्हणटा स्वप्नान न्ही जागृत जालें तेका म्हणना आतां हेंच उदाहरण घे कोण तरी एकल्यान म्हणलें की आमकां कोणें म्हणना स्वप्न सोडा तुमी प्रत्यक्ष विचारलें तेका म्हणना ताणें स्वप्नांत कशें म्हणटालो स्वप्न खंय जाय म्हळ्यार म्हाका काश्मीराचें येवका म्हणला असं आमगेलें परा लौकीक म्हणटाले मागीर ती सारको लौकीक डिजायर्स आमी घेवन बसले सो आसक्ती सोडका म्हणून हांव सांगिल्लें आसा तुमकां वतना तें डीप रुटेड खंय बसलें तें आतां बेर घेवन आसलें झाडां जालें तें आसक्तीचें तें हालोवचें भारी कश्ट आसा ताका दोन उपाय आसा एक म्हळ्यार तुमी कसलेंय करता पळय की रिलेशन फ्रेंडशीप बिजनेस कसलेंय करतना अपेक्षा दवरनाकाची तें करणे फलाची अपेक्षा दवरना हें वेरी इम्पॉर्टंट नाल्यार कोण कशें पण हांव ताका कितलें केलें कोण कर म्हणलें हांव तशें केलें देवाक म्हण तशें केलें इतलें बरें देवान केलें कसं मेळ्ळें कसं मेळका म्हणून करचें न्ही देवाले करचें आमगेली ड्युटी ती आनी ड्युटी केल्या नंतर तें अपेक्षा कांय उरना नाल्यार पुरा तुमी चेडूवान पुरा लॅक्स दवरले हांव सुखोचें थोडे लोक दवरला अम्मा कितलें खर्च केलें अन्ना कितलें खर्च केलें लॅक्स दवरच न्ही अन्नालें अकावंट दवरता आसता पुजा कितलें खर्च केलें आनी तें आवसुल्ल्यान पुराचें उदाहरण घेया 9 महिने पोटान दवरून घेतलेलें ताका खंयचें लॅक आसा की तुमकां तें दुखेक लॅक आसा की कांय ना हांगा बसून म्हणटा अम्मा कितलें खर्च केलें असल विचार आमगेल्या मनांत तो येवनी सो एक म्हळ्यार तुमी अकावंट दवरनाकाची इतल्या कितलें म्हणून इतलें केलें तितलें फल मेळटा म्हण आतां आमी कसं म्हणटा ती एक कापड दिता नोकरी मेळना आनी लास्ट आमी घेता देवाले व्यापार केले तें मेळत तो कापड दिता नाल्यार दिना आनी तो केन्ना दिता तेंच्या नंतर कापड हाडलें तो पयलें दिल्यार गेलो वच न्ही प्लस कितलो फस्ट क्लास व्यापार देवाले करतात म्हणून देवाले व्यापार करनाका दिवका म्हण तें दिसलें ताका तुमी लिंक करनाका काम जालें दिता सोयरीक जालें दिता आनी कशें जाता दिवचें मला कळ्ळें आतां तुमी
सोयरीक जाल्यार दिता म्हणटात, सोयरीक जायना दिवत न्ही. देवाक केन्ना दिवयता, ताका लिंक करना. सो फर्स्ट ऑफ ऑल तुमी केन्ना करा म्हळ्यार लिंक करनाका ती. आतां कशें हांव फेल जाल्यार दिवं का देवाक? पास जाल्यार न्ही, फेल जाल्यार कसं लागत की फेल जाले निमित्त आतां बुद्धी शिकलो. मतलब कशें म्हळ्यार पास जाल्यार बुद्धी मेळना तांकां. यश केन्ना प्राप्त जाता तांकां तांकां शिकवण मेळना. फेल जाले तेन्ना दिसता ताका मिस्टेक हांव केलें, आय शूड नॉट हॅव डन इट. दुसरा तुमकां कसं मेळटा पळया, ते देवाक समर्पण करून सोडा. म्हळ्यार होन दिवंक अशें न्ही. कार्य वा समन सेंद्रे हें पयला देवाक अर्पण. ते देवाला म्हणून तुम्ही यूज करचे. आज तुम्ही कशें करता की तुमकां कसले पयशे आसता पळय, ते देवाला पयशे म्हणटात. हांव केन्ना कशें कर खंजीश म्हण न्ही तें, असं म्हण हांव खर्च करना. पयशे देवाला तर देवान ताका दिले, योग्य विनियोग जावका म्हण हें खंजीशपण की आमी पयशे ना ह्या तशें येना तें. हे दोन्ही साध्य आसता तुमकां आतां. सो आसक्ती जर काडटलो फर्स्ट कसं करता म्हळ्यार डोंट हॅव एन एक्सपेक्टेशन. हें इतल्यान आमकां कितलें मेळटा. आतां प्रत्येकान तशें जाता. वेव्हारान तुमी एक्सपेक्ट केलो म्हण दुख्ख जाता पळय कितें. वेव्हार केलो कसो मेळटा नशिबांत मेळटा तेन्ना ते कोणी लॅक घालना. नशीब आशिल्लें तितलें मेळटा म्हण लॅक घालना. इतलें मेळटा आशिल्लें तितलें मेळटा आशिल्लें म्हण पयलेंच तो फिक्स करता. तें मेळना जाल्यार डिसअपॉयंटमेंट स्टार्ट जाता. आनी सेकंडली तुमी कसं करता म्हळ्यार हें समर्पणा भावनेन करचें. कसं करता आसलें पळय समर्पण. फल देवा दिवचें, कर्म केलें पळय ताका दिवचें. आनी हांव तुमकां म्हणलें आसा एक पिरियड अशें आयलें की हें म्हाका कळच आशिल्लें. ते देव आमकां तयार कशें करता तागेर आमगेल्या मनांत तो हाडयत आशिल्लो. हांव फर्स्ट टायम निदर्शन केलें. पूण अध्यात्म जायना खंय म्हळ्यार हें एक्सपिरियन्स म्हणटा तें व्हेरी इम्पॉर्टंट. हांव केन्ना म्हणटा आशिल्लो इनिशियली थोडे दिवस तुगेले खातीर देव हांव भायर सरला आतां, तुगेले खातीर कम करता. तें देवान हाडत आशिल्लें, हांव म्हणलें न्ही तें. म्हगेलो विचार न्ही तो. एक मोमेंट जाता तशें येता म्हळ्यार आमी विचार केलो न्ही तो. देव तशें करत शिकता. सो कोणाक देवाक वयर काडचा आसा तसो तो बुद्धी दिता. तसोच ते विचार तागेल्या मनाक घालता तसो मार्ग अनुकूल कोण देत देव. म्हणून तात्पर्य कसं म्हळ्यार आमी खर्च कसले न्ही. देवान तुमकां बसकार आयलें, देवान म्हाका बसकार आयलें, देवान म्हाका एक पोजिशन दिलें, तुमकां एक पोजिशन दिलें. हें पुरान तें एक्सेप्ट करता. हांव करना म्हळ्यार जायना तें. म्हळ्यार देवान आमी चॅलेंज केल्या वर जाता. ताका एक तुमी आव्हान दिल्या वर जाता. तशें करचें ना. ते सिस्टमांत पळय लोकांना आमी बसता. सो इदन्न मम म्हणून पळय आमी कसं करचें म्हळ्यार देवाक परत समर्पण करचें. सो हें दोन लक्षांत दवरात. तेन्ना पळया तुमकां कसो दुख्ख आसा की म्हणून. तेन्ना कसं येना. पयला कसं म्हळ्यार नॅचरल वे म्हणटा तें पळय करता वचा तुमकां. आज संपत्ती म्हणटा तेन्ना पळय लोक आसात मातशी. कोणाक घर जाय, कोणाक प्रॉपर्टी जाय, कोणाक पयशे जाय, कोणाक भांगर जाय, एक्सेट्रा एक्सेट्रा. आतां पळयलें तुमी इन रियालिटी म्हळ्यार हें सत्य सांगा. पयलीं तुमगेलें संपत्ती म्हळ्यार कसं नाशिल्लें कन्सेप्ट. कसं भट करता मातशें पळयलें फाल्यां. पयशे ते भांगर कळ्ळें. आशिल्ल्यान शेत म्हळ्यार भांगर नाजाल्यार जागो. सर्वसाधारण दोन लोकांना ते अटॅक करतात. एक म्हळ्यार जागो. कित्याक जाग्याचे रेट नॉर्मली डावन जायना. सेकंडली भांगर. कारण ते भांगर डिमांड अनलिमिटेड आसा. आनी ते डिमांड डायींग डिमांड न्ही तो मरना तें. केन्ना डिमांड आसता खंय जाग्रत आसा. सप्लाय सायड तितली स्ट्रॉंग. ही भौतिक संपत्ती म्हणटा तुमी हातूंत मातशें आशिल्लें. भांगर, पयसो, घर, प्रॉपर्टी पळय. अलौकीक संपत्ती म्हणल्यार आनी एक आसा. ताका डिवायन वेल्थ म्हणटा आमी. हें खंयचें म्हळ्यार भौतीक संपत्ती आनी खंयचें म्हळ्यार डिवायन वेल्थ. आतां डिवायन वेल्थ म्हळ्यार अलौकीक संपत्ती म्हळ्यार आमी आतां कसं करता पळय ती संपत्ती. भक्ती ही आमगेली संपत्ती. देवाला सेवा कसं करता ती आमगेली संपत्ती. निष्काम कर्म आमी कसं करता ती संपत्ती. त्याग कसं करता ती संपत्ती. आतां अकाउंटा पळयल्यार कसं दिसना. कसं दिसता तुमगेल्या अकाउंटांत ना.
पळय की न्ही आतां सेव केल्ले अकावंट आसता ताका ना तेंचे बँकात दवरल्यार ते कळत तशें पळय की न्ही हो इतलें दवरलें तितलें दवरलें हें अकावंट कोण दवरलें म्हळ्यार देवान दवरलें भौतीक संपत्ती आमी अकावंट दवरतात पासबूक पळयता बसतात जाल्यार आमी निरपेक्ष भावान केल्ले सेव कसो नाच पळय ते देवान अकावंट दवरलें आमकां बड्डे चक्कर बड्डे सयत दिता आमकां नाका तें म्हळ्यार देवाले ताजे खातीर आमी केन्ना बट देव दिता म्हण म्हणटा ती देव केन्ना तुमकां ऋणांत पडना म्हण देवान म्हणलें एक वेळ तुमी नांव केलें तकी घेतलें तकी गेलें हांव तुमकां ऋणांत पडलो म्हूण त्या भक्ताक कोप आयलो सगळे दिवस नारायण सगळे दिवस नारायण म्हळ्यार नारायण कसले तुमकां ऋणांत उरलो आतां म्हणटाले तो मरे म्हाका सेव कसलें हें करना पापता काम कर काम म्हणटाले आमी म्हगे वयल्यान अवलंबून आसता सो देव तशेंची म्हगे अवलंबून आसता अवलंबून आसा हांव ताका पावता अशें म्हणून देव ताका रक्षण करता सो तुमी दैवी संपत्ती म्हणटा पळय ताजे म्हाका शिकता खंयचें दैवी संपत्ती तें शाश्वत हें लक्षांत दवरात यू शूड बी आफ्टर दॅट टू वेल्थ वीच इज परमनंट तुमी मेले तरी तुमकां लोट घेता ते तुमी केन्ना कसं नाच पळय तेन्ना तुमी सोडनात ते रियल संपत्ती आनी ही संपत्ती कशें जाली हांगा आनी हांगा खंय जाले झगडे कोण फॉल्स फील करता आनी खंय करता बरें काडलें हें म्हाका दिच म्हणलें ताणें पयलीं भितर घालें ह्या संपत्ती कोण झगडे करना गणपती अण्णान करचे प्रॉपर्टीक भाव आसा प्रॉपर्टी कडल्यान दिवका म्हणनात अण्णाक एका कसो जाल्यार म्हाका दिवका श्राद्ध अण्णान करचें तें ताका दिता प्रॉपर्टी ताका दिता समजत आसलेले एक विचार असेल मूर्खपण म्हण तांचं कसं आसा म्हालगड्यांनी कसं केलं परत लोकांक तांचो शेअर घेवका ताका पुण्य सर्व लोकांक मेळटा ताणें केलें कसं नासपण अनुग्रह परत लोक आसा म्हणे नॅरो मायंडेड हें आसपणाक जालें कन्सेप्ट तें विजन तांच्यातल्यान भायर घेवका म्हण तुमी आतां कसं करता म्हळ्यार भौतीक संपत्ती म्हाका पडना तें शाश्वत न्हय खंयच्या संपत्ती म्हाका पडटा तुमी अलौकिक संपत्ती आसता डिवायन वेल्थ म्हणटा न्ही ताजी म्हाका वचा आनी तें वेल्थ आसना तुमगे लागीं वता तें कोणा लागीं वचना जन्म जन्माक तुमगेले म्हाका येता सो हाजे म्हाका गेल्यार तुमी खंय येता म्हळ्यार हांगा उरलें तुमी थंय गेले तें तुमकां तुमी सोडलें तरी तुमगेले म्हाका येता सो तशें आमी तें वेल्थ म्हणटा डिवायन वेल्थ म्हाका पडटा म्हूण ताका म्हणटा ती अधर्म म्हळ्यार कसं न्हय स्वार्थ फसेंच अधर्म द मोर यू बिकम सेल्फिश कितले स्वार्थ जाता न्ही तितले अधर्म जातात आतां स्वार्थ एलिमेंट कितले आसपाक जाले अशें जाल्यार कितले आसा ते सांगता तांचें कांय ना कित्याक हें गोश्टी आमी करेक्शन करून घेवका आमी हेदोळ म्हणलें आसा आमी मिस्टेक एक्सेप्ट कर स्वार्थ कितले अच्छा 50 वॉट एवर इट इज आता कोणा अर्धदास म्हणटात तुमी अर्ध अधर्मी म्हणून द्या की न्ही आनी कोणा लागीं स्वार्थ ना निरपेक्ष भाव आसा तो धर्मिश्ट आतां तुमगे लागीं दोनूय एक्स्ट्रीम अशें ना दोनूय कॉम्बिनेशन आसा स्वार्थ आनी निस्वार्थ दोनूय आसा स्वार्थ आसा आनी निस्वार्थ आसा सो केन्ना निस्वार्थ जास्त आसा तेन्ना तुमगेले धर्म जास्त आसा म्हणून स्वार्थ केन्ना आसा अधर्म जास्त आसा म्हणलें सो तुमी स्वार्थ आसा पळय हें हातूंतल्यान भायर येवपाक खाली म्हगेले कुटुंब म्हगेले बायल म्हगेले चेडूं हातूंत उरचें आनी कशें जालें फस्ट तो तदनंतर तागेले चेडूं बायल तदनंतर भयणी परत लिंक आसा भयणी वर्सस बायल आयल्यार बायलेचें मेन ताका भयणी म्हणून म्हाका लागून स्टोर करताच न्ही तुमकां म्हाका लागून स्टोर करताच न्ही मनुष्य ताकाच पयलीं प्रेम करता सगळ्याक तागेलो जीव ताका प्रेम प्री म्हणल्यार तो प्रयोग करता उदक घालून पडा माकडां पिल्लां पयलीं घालें आनी उदक घालून माकडान कसं केलें तर पिल्लां कांय कोण धरून घेतलें तो घालता गेलो केन्ना माकड बुडचें आयलें ताणें कसं केलें पिल्लाक सकयल घालें ताजे वयर राबयलें पण गेले आमी गेले पिल्लां चेडूं म्हणून पयलीं पिल्लींग गेलें तें
आता जागेल जीव रक्षण करता पडत जशें हे संवसारांत तो मनुश्य करून ती म्हणाली पयलीं जागेल पळोवन घेता म्हण ताका म्हणटा ती मनशाक पयलीं तो प्रथम ताका प्रेम करचें मागीर दुसरें. आतां तुमकां प्रेम करता की ना करता पळय कितें म्हणटा तशें तुमी टिपटॉप करता आनी वयत ना एक्चुअली वचके तुमगेलो काळजी घेता न्ही तुका वचना म्हगेलो काळजी हांव घेवपा म्हणटा की ना म्हणटा बिकॉज तुमकां तुगे प्रेम आसा सो म्हण ताका म्हणटा ती बिफोर यू लव अदर्स न्ही यू लव युवर सेल्फ. कितें करा तुमगे वयलें प्रेम करा तेन्ना तुमी दुसऱ्या वयलें प्रेम करता म्हणून शिकता. सो हें सहज आसा आनी मनशान तशें करून हें वयर येवपाक. आतां तुमगेलो मायंड इरिटेटेड आसा की शांत आसा कूल आसा उद्वेगाचे मानसीक उद्वेग आसा की कोणाक मायंड रेस्टलेस आसा की आतना सो पुरा लोकांचो मायंड फ्री आसा की आतां कांय प्रॉब्लेम ना असं म्हणून जालें म्हळ्यार केन्ना सायलन्स मिन्स कन्सेंट सायलन्स मिन्स यू हॅव एडमिटेड की पुरा लोकांचो मायंड एजिटेटेड आसा कोणाक शांती ना म्हळ्यार दुसऱ्या लोकांक कंपेर केल्यार आमकां आसा कळ्ळें जाल्यार थोड्या विशयान तांकां आमकां डिस्टर्ब जाता पळय कितें मातसो विशयान डिस्टर्ब जायना तांकां थोडे आनीक आसा कळ्ळें खंय की थोडे घेवन बसल्या पळय ताजे निमित्त आमी डिस्टर्ब जातात. साजे जिवनांत कशें करता म्हळ्यार तुमी शांत जावका शांत जाल्यार मात्र मायंड शांत जाल्यार मात्र तुमकां कॉन्सन्ट्रेशन मेळटा नाल्यार कॉन्सन्ट्रेशन मेळना कितें मन एकाग्र जावपाक तुमकां खंय जावपाक म्हळ्यार पीस ऑफ मायंड म्हणटा न्ही दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. सो हॅव द पीस ऑफ मायंड देन कॉन्सन्ट्रेशन तेन्ना तुमी कशें साधन करता पळय तें देवाक पावता. सो पीस ऑफ मायंड मस्ट आनी आजी हांगा बशिल्ले तेन्ना तुमकां खंयचे विचार येना येता की येवनय आयले हांगा आयले की घरा बशी बेटर हांगा बसून विचार आयले हांगा बसून उपयोग ना म्हळ्यार जाता हांगा येना म्हणटा बरें भायर गेले येता भायर गेले येता येवन आशिल्ले ते म्हळ्यार भायर भायर भितर भितर इतलेंच फरक भितर आनी भायर फरक आसा. एनीवे हें एक दिसान 2 दिसांनी वयचो प्रश्न मेन तो म्हण ताका मान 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 म्हणटा पळय तशें कोन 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 येतलें म्हण ताका म्हणटा पळय साधन 1-2 दिवसाक न्हय म्हण एक जन्मान न्हय म्हणटाचें जन्म जन्मांतर कोन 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 आसा पळय तें जावपाक एक दिसान तुला आदार जायना जाता जायना म्हूण न्हय मागच्या जन्मांत उरता आनी तितलो ना न्ही पळय मागच्या लोकांक ना न्ही जाल्यार कशें कशें की आसा म्हळ्यार लोक थोडे लोक 5% आसतले थोडे लोक 10% आसतले थोडे लोकांक 50 थोडे लोक 100% आसतले म्हूण खंय जाता गुरू लागीं एक कोणाक 30 वर्स दोन आसता तो तशें आसता आनी कोणाक येता लास्ट मोमेंट एक दिसाक तो फाल्यां जेन्नाक म्हणटा गुरू येवचे म्हळ्यार सगळें पुरो जाल्लें आसता. आतां उदाहरण जर घेतल्यार नामदेवान तसलें तुमकां काल गुरू उपदेश घेवचे रेडी नाशिल्लो पुरो पूर्ण तशें ताका जाल्यार हांव म्हणलें कशें ताका म्हगेल्या पांडुरंगाल हें आसा तें वचका म्हूण ताका एक क्षणाचेर तो गुरू म्हणटा तुका दिवचें कशें ना म्हूण तुका एका मनान तशें खंय म्हळ्यार गुरू तूं एक्सेप्ट करनाशिल्लो तेच प्रमाणे आमगेले गुरू लागीं आमी पुरो लोक आशिल्ले म्हगेले कितें पयले आशिल्ले आतां अविनाशान येता म्हगेले कितें पयले जाल्यार केन्ना आमकां तें पुर्वजन्म पुण्य आसा की ताका प्राची सांगलें अनुग्रह जाय आमकां कशी शेत म्हळ्यारी आमगेले पुर्वजन्माल पुण्य उरता देवाले आशिर्वाद की देवाले इंडिकेशन उरता गुरू सुद्दां समाधान जावपा हें कॉम्बिनेशन तेन्ना कशें जाता म्हळ्यार तें अनुग्रह कुडले जाता म्हणजे थोडे लोकांक तें जालें तांकां मना आयलें की आमी इतले दिवस आशिल्ले तें आनी प्रत्येक लोक एक्सपेक्ट करता आपणें जाता जाल्यार आपणें जाता म्हाका गुरुजीन तांकां परवां म्हणलें तुमी कसलें करा तो घेवन आयला आनी तुमी आसा पळय तुमगेलें तें ना
आतां हांव तें मारता पळय कार्पेंटर शिल्पी तशें करताच तुमकां आनी रेडी ना म्हण हांगा तशें हांगा कितले दिवस सोडले तांचें कसं जालें ना कोण की रेडी जावन आयिल्लो उरता एक सील एक पडिल्लो आसता आतां उदाहरण घेतल्या पळय सब्जेक्ट पळय आसता जाल्यार जॉब मार्केटाक गेले तेन्ना तुमकां सर्टिफिकेट जाय थंय वचून सांगलें जागेले कितें बुद्धवंत हांव आसा तो आयकना सर्टिफिकेट दी म्हणटा तो तशें गुरूल एक सर्टिफिकेट आमकां जावका कितलो बुद्धवंत आसूं कसं कितले भक्त आसूं तुमगेले तितलो तुमी भक्त ज्ञानी म्हण तुमकां म्हणटात तें सील कोणाला पडका तें गुरू दिलें तें सील पडका तेन्ना तेका म्हळ्यार हो ज्ञानी म्हणून त्या पर्यंत तुमी ज्ञानी जायना सो मन शांत जावका तुमगेलें एकाग्र कॉन्सन्ट्रेशन तदनंतर तुम्ही साधन करता तेन्ना तुमकां साक्षात्कार रियलायझेशन जाता सो ताचे खातीर मनात शक्ती तुमकां कसं करपाक म्हळ्यार चांगाक उपयोग करा म्हणटा हांगा थंय परत डिस्कशनां वचनाकाची तांकां वचनाकाची कारण तें कसं मेळटा पळय कांय मेळना पळय लौकीक पंचायतीकच तें हागेले बागी चाड सांगची तागेले बागी चाड सांगची आनी हो तसो हो सांगेल बागी सांगता म्हाका तशें केलें ताणें हें परत हेंच आमगेलो टायम वता ताजे बेस्ट करून ती म्हळ्यार मिनिमम आमी कॉन्टेक्ट दवरचें मागीर आनी तूं उरचें जास्त चिंतन हेंच करता तें जास्त चिंतन करता बशें न्ही आतां पुरा अवगुण परा लोकांले आसा तुमी अहंकार आसा म्हूण सांगता द्वेश आसा म्हूण सांगता पळय की आनी कसं तरी आसा स्वार्थ आसा म्हूण सांगता आतां कोप कितलो लोकांले आसा कितलो लोकांलो कोप आसा आतां एक सांगा कोप कोणाले ना आसा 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 एक लक्षांत दवरा कोप कितलो जास्त आसा पळय तितलो साधन तितलें मार्क्स पडटा हें व्हेरी इम्पॉर्टंट साधन मुखार वचकाले तुमी कोप तुमगेले उणी जावता आतां कारण की कॉन्सिक्वन्स कसा म्हणून खंय करता कोप तुमी उणी करता कसं जालें म्हळ्यार कोपिश्ट आसा पळय तो जास्त काम करनाका जायना तागेले अंत उरता गेलो कोप आसा पळय तें देंवच्याक एक दीस वचत एक फावट म्हण तागेलें कसलें साद्य पॉजिटीव कन्स्ट्रक्टीव तागे लागीं कसलें जायना सो ताका कसं करता म्हळ्यार समाधानान काम करता आनी खूब आतां आमकां कशें आसा हें पुरा तुमी कसं म्हणलें आसा स्वार्थ तें परत नेगेटीव वर्च्यूस आध्यात्मिक दृश्टीन खंयचे तुमकां कॉन्ट्रिब्यूट करचें पडे करचें ना आध्यात्मिक दृश्टीन खंयचे बेनिफीट आसता तुमकां कांय ना आनी खूब कसं जालें लॉस जाय आसता तुमगेलें हेल्थ वायट BP वाडलें तुमगेलें तें फ्रेंडशीप वायट करून घेतलें तुमी कितलो अनर्थ जाता पळय ताजे तुमी कसं करता म्हळ्यार समाधान कोणालें आसा पळय तागेलें जास्त काम जाता ताजे कसं करता म्हळ्यार तुमी काम करता उरता हांगा थंय पळोवच न्ही पण म्हाका एक उदाहरण सांग पळय कसं म्हणून तुवें म्हणून तो म्हणटा ताका आमकां इंट्रस्ट म्हाका लोक परत काम करता मेडिटेशन करता हांगा थंय पळयता बसता तागेलें आतां आमी सांग कशें जालें कोण आयलें कळ्ळें तागेलें भांगर कशें तागेलें कापड देड लक्षांक गेलो आयकता बसले ती बट पार्टली मन आमगेलें थंय वता त्या व्यक्ती बद्दल तागेल्या स्टेटसा बद्दल मन वता सो तुमी आतां अध्यात्माक सोला लोकांले संत लोकांले इवन कृष्ण परमात्मान कसं सांगता म्हळ्यार साधना मार्गान तो देव तुमगेल्या मुखार प्रत्यक्ष आसा कोण आसा देव प्रत्यक्ष आसा तो कोण की म्हळ्यार मनुष्य त्या सोडून तुमगेलें सेव करता बसता प्रयोजन ना जिवंत आशिल्लें कोण तुमगेलें जर आसा पळय जिवी तागेले देव पळोवपाक तुमी म्हण पळय सहानुभूती हेल्पिंग नेचर आमगेले कशें कशें ताका हेल्प करचें साध्य आसा तें पळोवपाक तुमी वेदर इट डिझर्ट्स टू
मिसयूज जावन ना थोडलो कसं करता म्हळ्यार तुगेला की घेतलें हागेला की घेतलें आमचं कसं करता म्हणटा सेविंग करता वता आता थोडं लोकांना उदाहरण पळयलें तुमी भिक्षा मागता कोट गटले कमायला पळयलें तुमी ताणें दान दिलें खंयचे भिक्षूक येना खंयचे देवस्थान 2 कोट दिले आनी कोणके 3 कोट दिले ते एक बुद्ध जायलो कोट आता भिक्षूक आस पळया कोट्याधीश म्हळ्यार जाता आनी आमी इतलें वर्स जोडून घेवन एक 10 लाख वट करता बारीक कश्ट म्हळ्यार लोकांक दिल दान आस पळय तें कसलें प्रयोजन जालें ना तें म्हण तुमी कसलें अनुदान म्हणलें हें म्हणा वॉट एवर इट इज तें दिता आनी तें करेक्ट पावता की पळोवपाक म्हण देवान कसं म्हळ्यार म्हळ्यार म्हगेलें विश्वरूप म्हळ्यार तें न्ही हें म्हगेलें विश्वरूप कसं कसं दिसता पळय म्हगेलें रूप हें पळय त्या देवा बद्दल पळया तुमी आनी त्या देवा सोडून घेवन तुमी ह्या देवा पळयताची ताच्यान कसलें साध्य ना म्हण तुमी कसं करता म्हळ्यार प्रत्येक मनशान तो देवाक पळोवका ते डिविनिटी पळोवका आनी तशें तुमी ते भावनेर ताजे सेव करके ताका बेस्ट कसं म्हळ्यार मन कोणा दुखोवच्या वचन भगवगीत दुखोवचें थोडे लोकांक अभ्यास करता आनी तांकां मजा घेता कळ्ळें ताका कशें केलें ताका कशें रडयलें तें बरें तशें करता आनी थोडे लोकांक जाता पळय इवन इंडायरेक्टली थोडे लोक करता खंय म्हळ्यार आपणान कशें लागता म्हणून घावन घेवन वचचें तांकां दाखोवचें तांकां फिलींग जाता म्हणून ताका लक्षांत हांव तें केन्ना सायकोलॉजी केन्ना पळयता केन्ना टॉप हाजेर वचना कसं म्हळ्यार हांव पळय सादारण लोकांना पळयता आमच्या राज्यान हांगा तुमकां सुद्दां मसवण म्हणलें आसा तुमी कसं करता म्हळ्यार त्या शो आनी करच्या वचनाका मागीर आतां म्हणून बस तुवें परत घालचें हांव केन्ना कसं पळयता म्हळ्यार तर बाकी लोकांक पळयता फक्त ताका कसं दिसता म्हळ्यार आमगेलें कसं ना न्ही तुगेलें आसना म्हण तें फिलींग येता तशें करनाका म्हण कितें जाता सामान्य लोक सामान्य आशिल्ले निमित्त आमी सामान्य स्टँडर्ड ऑफ लिवींग हाजेर वचता आमगेलें कसं क्या म्हूण परा दाखोवचें परा हें करून घेवन वचचें न्ही लोकांक मन डिस्टर्ब करणे मन रेस्टलेस करणे लोकांक तें तुमी एक लक्षांत दवरता सो तुमगेलें देव रांदतो आसा आनी परमात्मान कसं म्हळ्यार हांव सर्व व्यापक तुमगेल्या मुखार प्रकट जाला म्हणटा आनी हें देवा सोडून म्हगेलें सेवा करून कसं प्रयोजन ना म्हण ताका म्हणटाची जनसेवा आसना जनार्दन सेवा म्हण ताका म्हणटा सो ताचे खातीर तुमी कसं करता म्हळ्यार नंबर 1 लोकसेवा डिजर्वींग तें करा खंयचे रितीन करता म्हण तें तुमी डिसायड करता नंबर 2 ताका लागीं उलयतना कन्सोलेशन म्हणटा हितकर म्हणटा न्ही ताका दुख उलोव नाका तुमी सहानुभूती दाखोवका तुमी नंबर 2 नंबर 3 कसं की म्हळ्यार ताका रिस्पेक्ट दिया मर्याद दिया प्रत्येक लोकांक मर्याद दिया जाल्यार आमी कसं करता म्हळ्यार ताका एक नमुने मर्यादा हाका एक नमुने मर्यादा आतां देवाला सुद्दां करची चूक तें VIP पास तें स्पेशल दर्शन म्हण देवाक आसलें थंय दर्शन कॉमन न्ही कधी 5,000 दिले ताका घोडले 20,000 दिले आनीक वाट 50,000 दिले आनीक वाट हें पळय एक्चुअली उपयोग नाशिल्लें पळय करणे आशिल्लें बट व्यवहार जाला म्हण देवान काही सांगितलं ना आतां व्यंकटरमणान त्याला विचारलं तिरुपतीचेर तूं सांगितलं की म्हणजे तुम्हाला सांगितलं ना हातला बसतो म्हणलें आनीच कोण बसलं म्हणे इनकामात म्हण तुमी तशें करनाका ती व्यवहार करनाका ती सर्वांक समान म्हण देव म्हणटा म्हगेलें पूज म्हळ्यार हीच आनी कांय न्ही म्हण हांगा आठ दाखयता बसलें कांय प्रयोजन ना अभिशेक केलो म्हण कांय प्रयोजन ना म्हगेलें पूज लोकल पूज करा म्हण ती पूज केल्यार म्हाका पावत म्हण खंयच्या देवाक आवश्यकता आसा त्या देवाला तुमी पूजा करा म्हण ते म्हणटा ती श्री हरी की ईश्वर असल सेव तो एक्सेप्ट करता आनी ही लायक सी खंयची लोकां मुखांतर कसं करता पळय म्हण ताका हे लेवला वचूंक मस्ती वचत आमकां जो पर्यंत मनशांक आमी देव पळयनाची त्या पर्यंत आमकां प्रोग्रेस जायना सो फस्ट तुमी कसं करा सीक द गॉड इन पर्सन मनशान तुमी देव पळया आनी ताजे नंतर त्या देवाला वचा हें हांगा पळयना अशें तुमी थंय खंयचे देव तुमकां मेळना सो द बेस्ट फॉर्म देवान म्हणलें माय बेस्ट फॉर्म इज ह्युमन बिईंग म्हणजे ह्युमन बिईंगान तुमी पळोवका न्ही ताका कितलें आवश्यकता आसा तुमगेलें म्हाका सांगीत आसा तितून तुमी ताका पावका
उद्धव लास्ट कृष्ण परमात्मा मेळटा आणि एक विचित्र योग जागेलो अंतकालाले परमात्मा दर्शन तसं एक 2 शब्द आमकां मेळटा देवाले थंय कितली आमकां जीवन सार्थक करून घेवचो उपयोग पडटा सो देव देवा लागीं परी प्रश्न करता आनी ताका पुला उत्तर दिता आनी म्हणटा कृष्ण म्हणटा उद्धवा मनुष्य म्हणल्या नंतर रोग अनेक तुला पीडा आसा ताका परिहार कशें करून घेवचो हांव सांगता आसतना ताका तुमच्या मार्गार परिहार करून दिवका म्हणून योग साधन केलं पूर्ण जाता म्हणून आमकां सांगचें जाल्यार शरीर रोग पिडीत आसाची ताका उपाय कसो म्हण सांगता देव केन्ना तुमगेल्या शरिराक पीड आसा आनी कसं तापत्रय आसा हे उपाय करा नंबर 1 तो केन्ना म्हणटा सिंह आनी परास पळय शेक आनी आसा सूर्यचंद्र आराधन करा तांगेले निमित्त हे संबंध आसना सूर्य आनी चंद्र तें धारण करता धारण तांगेले मरण करता वातादी रोग वातांनी आसा पळय ते रोग पर तुमी कशें करतात म्हळ्यार प्राणायाम आनी आसन ताच्यान तुमी गुण करून घेतले तेच प्रमाणे ग्रह संबंध आशिल्ले सर्पबाधा तें कशें करतात म्हळ्यार ते विघ्न तपश्चर्य तंत्र आनी औषधी मदत तुमी समान करून घेवतात तें असल भाग ते कामक्रोध आदी तो म्हणटा आमी जर असं घेतलं खूप हें पद आसा न्ही ते म्हणटा ताका एक औषध म्हगेलें ना त्या परस कशें तसल रोग आसा न्ही ते कशें तुमी पर्याय करा म्हळ्यार नामस्मरण करून घ्या न्हू निरंतर मुगेलें नामस्मरण करा तेन्ना कसं जाता मागीर तुमगेलें तें पुला दूर जाता मुगेलें सेवेन सो परमात्मा सेवा परमात्मा नामस्मरण केल्यार हें दूर जाता तेच प्रमाण तो म्हणटा आसा आतां डावनफॉल म्हणटात मनशान डावनफॉल म्हणजे तुमी सकयल वचचें दुर्योधन कशें गेलो ताजें रावण कशें गेलो तेन्ना ते दंभ दल्प तें पद आसा पळय त्या वचता आसता तुमी कसं करता म्हळ्यार गुरू सेव करता महापुरुषाला सेव करता आनी तो म्हणटा तेन्ना हें परत तुमगेलो वता खंयच्या साबणान वचना पळय त्या खंयच्या साबणान वता गुरू सेवे माध्यमान पुरा क्लीन जाता म्हणटा महापुरुषाला तुमी आश्रय घेया तागेलें आयकोवका तागेलें तुमी सेव करता तेन्ना तुमगेलें कसं कसं चिकोल आसा पळय तें पुरा वता सो कृष्ण परमात्मा कशें म्हणटा आसा तें पुरा असं हांव सांगितलें कसं आसा उपायान पुरा तुमी परिहार करून घेया आनी तुमकां म्हणटा थोडो लोक कसं करता म्हळ्यार योग याग परत आसन घालचें तें परत करचें कळ्ळें थंय पुस्तक परत वाचताचें तें परत प्रॅक्टीस करताचें जाल्यार तो म्हणटा तें परत शरीर सदृढ दवरचें आडना म्हणून आत्मसदृढ दिसून उपयोग ना आनी परत लोकांना कशें लायक म्हळ्यार हें गट्टी दवरता तो म्हणटा ताचे पुरती आडना तातूंत सुलभ उपाय म्हणटा तो तुमी कसं मुगेलें प्राप्तीक साधन करा तुम्ही आसन करता आसल्यार कसं घाला मुगेलें प्राप्त करा शरिराक न्ही आतां आमी आसन कसं घालताचें आयुश्य वाडका कोण कितें सांगलें जन्मा येता तेन्ना दिसलो ब्रिदींग तुमकां आसा आतां चड लोक कसं करता म्हळ्यार ब्रिदींग कंट्रोल जर केल्यार आयुश्य वाडटा न्ही अशें म्हणटा प्राणायाम घालन बसलो म्हळ्यार स्वासूच काडना आमी करता गॅप आसा पळय वाडयता मागीर तशें तागेलें आयुश्य वाडटा तो म्हणटा कसांनी केलें की तो म्हणटा हें पुरा उपाय न्ही देहा पुरती हाडना तें जाल्यार मुगेलें लभ्यता आसा पळय त्या दृश्टीन कांय प्रयोजन ना आनी तो म्हणटा तुमी कसं करता म्हळ्यार मुगेलें प्राप्त प्रयत्न करा देह वांचोवचो प्रयत्न करनाका खंयचा प्रयत्न करता मुगेलें प्राप्तीक तुमी प्रयत्न करा ताजे खातीर तो कसो म्हणटा बेस्ट उपाय तुमकां नंबर 1 मुगेलें आश्रय घेया टेक रेफ्यूज beneath the
लोटस पीठ म्हणटाले देवाच्या पादचरणांत तुम्ही आश्रय घ्या, आश्रय नंबर 1. सो ते तुम्ही परत लोकांना घेवका आणि ते तुमचं भावन येवका की हांवें देवाले चरणांत परत सान्निध्यान सेफ आसा. सेकंड, तर तुम्ही ह्या पुरा साधन केलें पळय तें पुरा बेनिफीट हांगा मेळटा. करून सांगितलं असं पळय देवाला आश्रय कोण घेता पळय तें पुरा बेनिफीट मेळटा. इन एडिशन तो म्हणटा म्हगेले कोण आश्रय घेता पळय ताका खंयच्याय विधीन बाधक करना आनी वयते तेगेलें काम करून निर्विघ्न प्रमाणे पुरा जाता. तेच प्रमाणे म्हगेले कोण आश्रय घेता पळय ताका खंयचेय लौकीक आशा अपेक्षा उरना. ताका एकूच उरता की सेव कितले करची आनी केन्ना करचें, देव केन्ना मेळटा इतलेंच आसता. सो तागेले सर्व कामांचो नाश जाता, सर्व विघ्न पर नाश जाता. ताका तो म्हणटा फायनली तो आत्मानंद म्हणटा तांतू बुडील उरता. ताका खंयचें ना म्हणजे ताका टेन्शन ना, हें ना तें कांय ना. तो आनी देव तो इतलेंच ताका निरंतर हेंच उरता. आनी देव आनी तेन्ना तुमी खाली देवाले विचार आसा, दुख खंय येता तें. आतां सिंपल एक एग्जांपल घे. आमी ट्रेन चडटा वता, एक बागेल घालता नॅक्स्टाक वता. तशें धाकटो बागेल घाल्यार तो खंय येता हांगा. तो विचारक बागेल घालता तुमी ब्लॉक करता तेन्ना हांगा येना दुसऱ्या घराकार वता. तशीच आमी कितें करपाक म्हळ्यार हें बागेल देवाक मात ओपन करता, मन कोणा ओपन करता देवा मात्र आनी लौकीक विचार आसता तेन्ना ते घालता. भितर येवं नाका म्हणटा ते येनात रवी हे कोण येवं नाका म्हण येनात. पण तुमी रिपिटेडली म्हणटा उरता कळ्ळें हें म्हाका नाका म्हाका नाका म्हण. आतां पळय तुमकां नाका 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 म्हणटा भांगर नाका जाय. जो पर्यंत नाका नाका म्हणटा फिलींग येना त्या पर्यंत ताची मातशी आसता. फस्ट तुमी देवाक द्यान एक वाटेन देव आनी खंयचें नाका म्हणून डिसायड केल्यार तुमी आनी खंय वतना. म्हण ताका म्हणटा की मन एकाग्र करता म्हळ्यार तशें कॉन्सन्ट्रेट ओनली ऑन वन डिजायर, दॅट इज ऑफ गॉड रियलायजेशन. तेन्ना हें पोवला खंयचे विचार तुमी केला ताका एकच दिसता की खंय गेले ताका तें दिसता सबंद वचतें आनी कशें करचें केन्ना करचें गुरुपौर्णिमा केन्ना हें येता आनी दुसरो विचार येना ताका. थोडे लोक आसा गुरुपौर्णिमा केन्ना रे थोडे लोक लॅक घालता आसतात केन्ना आनी थोडे लोक न्ही केन्ना रे तें म्हण ताका म्हळ्यार जायना कॅज्युअल आसता सिरियस ना तशें येवं न्ही तांकां. म्हळ्यार देव केन्ना जाय पळय तो तेजें ट्रॅक दवरता आनी ताका मातशें तो उरता. मागीर आतां एक घटना शास्त्र म्हळ्यार सादा एक आमकां वियोग जाल्यार कितलो दूख जाता पळय. मात भगवंताले वियोग जावचो म्हळ्यार तांचो कृष्ण परमात्मा ते सहन जावचो तशें विचार न्हय. उद्धव आतां कृष्णान हें जावचें कळ्ळें ताका उद्धवाक कळ्ळें आनी ताणें साधन करता देवान सांगल्या बरी. तेन्ना ताका लास्ट कृष्ण परमात्मा भागवत धर्म सांगता ताका. भागवत म्हळ्यार कृष्ण जाय कृष्ण भक्त कोण आसा तागेलें तें धर्म. भागवत धर्म म्हळ्यार कसलें भागवतान कसं करता आनी तें आयकून घेवन ताका मुखार साधन करता बद्रिकाश्रमा वचचे इच्छा आसा. कृष्णान सांगलें ताका तूं आतां कशें कर म्हळ्यार हें साधन बद्रिकाश्रमांत वचून तूं करता. सो आतां तो विचारता अच्युता म्हगेलें मन वश करता म्हगेलें जाताना हें प्रॉब्लम आमकां आसा. तें मन कठीण आसा. तूं सांगिल्लो मार्ग आसा बारी कठीण आसा सुलभ तुका वय कांय न्हय रे म्हणटा ते कसो म्हळ्यार हाका पुराय जालें तागेलें जायना न्ही तें. हागेलो अभ्यास आसा ताणें तें साधन केलें तें कठीण आसा म्हण म्हाका अशें दिसता. देवा तूं आतां कसो करता काय म्हळ्यार ह्या पळय इतलो कठीण मार्ग आशिल्लो पळय ताका किंवा दुसरो खंयचो सुलभ मार्ग आसल्यार सांग कश्ट जावं न्ही आमकां कळ्ळें आमकां सुलभ मार्ग उरता तसो कसो आसलो तो आमकां सांगता. तो म्हणटा कितले प्रयत्न केले मन एकाग्र जायना आनी वयता. तुमी आतां केन्ना तर प्रयत्न केला की एकाग्र जावपाक जालें की ना
कितलो वेळ जाता नाही ना 1 मिनिट जाय ना हे की नाही आतां आमी डिसायड करतात बसच्यान सुरू केलें 5 वेळ जाता सर 69 म्हणटा स्लिप जाता तुम एक्सपिरियन्स केला की पुन्हा केलं डिबेट जात केला डायबेट जात नाही आता एक अशें घेवन प्रॅक्टिकल डिस्टर्बन्स नाशें कोण कितलो वेळ केलो नाही कितले मिनिट जाल्ले आसा सपोजींग केला कितले मिनिट जाले नॉट इवन 1 मिनिट कोणी जर केला की ना नाही कोणी जालें की नाही म्हळ्यार ते जावं मग कितें फोर्सूच सामको सोडना केली उद्धवान तेंच म्हळें तो सांगेल पळय वय कृष्णा हें मन एकाग्र करता कशें पुरा असेल मनान तुझें पुरा मनान पुरा घोटाळ घालचें तें कशें कंट्रोल करचें आतां पळय पुरा व्यवहार मना निमित्त चलता कशें निमित्त चलता मना निमित्त वय की आयकूं का म्हणून तुमी आयलें म्हणून मन सांगेल म्हणून आयकलें वय की पण तेंच मन सांगता हाजें वच नाका एक दीस वच नाल्यार कांय जायना म्हणून तेंच मन सांगता म्हणटा कसं म्हणटा ते मन केन्ना पॉझिटिव्ह वच पळय तें आयकूं वचनाक म्हणटा पळय तें आयकूं जायना आतां आमी कसं करता की म्हळ्यार एक दीस कांय जायना आनीक वळखी जाता आमकां मेळटा न्ही आमकां रेकॉर्डींग नाल्यार एक लक्षांत दवरा की दृश्टी पडटा आनी रेकॉर्डांत फरक आसा म्हण ताका म्हणटा प्रेजन्स इज व्हेरी इम्पॉर्टंट नाल्यार पुरा कॅसेट आयकून परत लोक तयार जाता आतां कितलो पुरा कॅसेट आसा ती कितलो लोक तयार जाला कोणी तयार गुरू जाग्यार परत तयार जाता म्हणून अशें न्ही म्हण तांकां अनुग्रह जावता दृश्टी जावता सो कृष्णा तूं सांगता बरोबर आसा जाल्यार हें भारी कश्टाचो मार्ग आसा सुलभ उपाय खंयचो जर आसल्यार सांग आनी मन एकाग्र जायना हे देवा तुगेले प्राप्तीक करनासतना दुःख भोगता आसा कित्याक म्हळ्यार प्राप्तीक मार्ग कसो आसा आमकां प्राप्त जाल्लो आसल्यार आमकां कठीण की दुःख नाशिल्लो संवसारांत तो हे मार्ग कळनासली आमी कसं करता म्हळ्यार तापत्र्यांत पडल्या देवा हे पुरा संवसारांत तुका भोगता आसा देवा तूं भक्ता कसं जाल्यार तुका करता तयार आसा जाल्यार आमी तुका कितें करता तयार अशें म्हणटा पळय तो आमकां पुरा करता तयार आसा आनी आमकां ताका 5 मिनीट करता तयार ना देव कसो म्हणून दितलो आमकां म्हण कृष्णा तूं भक्ता खातीर पुरा दिवचा तयार आसा आनी तूं भक्तालो सेवक कृष्णान म्हणलें हांव म्हाका स्वतंत्र ना म्हणून भक्त कशें सांगता हांव तशें नाचता म्हणून आनी आमी नाचोवच्या तयार आसा काम केलें सो भक्ताल भक्त कशें परमात्मा आनी देवा तूं योग याग हवन इत्यादी फलां लभ्य ना तुका प्रेम पाश म्हणटा ताजेन बांदून घालता भक्तीन बांदून घालता तुका आनी होम केल्या स्वाहा भजन केलें म्हणून ना ताका एकूच दोरी खंयची म्हळ्यार भक्ती म्हणून प्रेम आसा पळय ताका बांदून घालता तेन्ना सोडून घेवन वचचें ना ताका म्हणून भक्त लोकांनी कसं केलां काय म्हळ्यार ते पाश आसता ताचे बांदून दवरले आसता सो जशें देव खंयच्याक बंदीत की म्हळ्यार तुमकां संपत्ती यज्ञ याग तपस्साक न्हयता ते प्रेम म्हणटा पळय म्हण ताका म्हणटा ती संवसारीक लोकां वयलें प्रेम थंय डायवर्ट करा खंय डायवर्ट करा कृष्णा वयर डायवर्ट करा तेन्ना तो तुमकां सोड वचना म्हण देवा सुलभ आसा तूं भक्तीक प्रेमाक वश जाता भक्तप्रिय देवा तो जाल्यार ती भक्ती कशी करता म्हण आमकां गोतना आनी देवा कशें जाता की म्हळ्यार हें पुरांत पळोवन घेवन तुका विसरलें आमी हें म्हगेलें हांव म्हणल्यार पळय हे भौतीक आकर्शणान भौतीक आस्तीन भौतीक संपत्तीन आमी तुका विसरला आसा ती देवा तूं कसं केला काय म्हळ्यार आमकां व्हड उपकार केला तो उपकार कसो कितें म्हळ्यार देवा तूं आमकां मनुश्य जल्म दिला इतलो परां प्राण पळयले जाल्यार तुगेल्या कृपेन आमकां मनुश्य जल्म मेळ्ळा व्हड उपकार देवा तुवें केला आमकां आनी सेकंडली देवा अनेक उपकार तूं कसो केला म्हळ्यार गुरू रुपेन तूं आमकां ज्ञान दिता तूंच गुरू रूप घेवन कसो जाता म्हळ्यार आमच्यान भायर करता प्रयत्न करता आसा सो देवा तुगेले उपकार हांवें कशाचे विसरचें म्हणून हे 2 उपकार तूं केल्ले पळय आमकां एक म्हळ्यार जल्म दिला
सेकंड म्हळ्यार गुरू रुपेन ज्ञान दिता आसा आनी थर्ड पयलें हांवें सांगितलें आसा तुमकां कशें की म्हळ्यार ती भक्ती सेवा करता आमकां ते बुद्धी दिली. आतां कितले लोक पळयात आतां आमी टायम कसो सांग काडल्या पळय की न्ही बाकी लोक कसं करता आसता पळयात कोण टी व्ही लावन घेवन बसलो कोण पंचायतीक म्हणालो आनी कोण थंय पार्टेस म्हण थंय गेलो आनी तुजें आमकां लायफ वता. साधन कसं साधन कांय जायना. आतां तितलें वर्स देंवलें तुमी कसं साधन जालें की फाल्यां कसं की म्हळ्यार डॉक्टराले वचचें हांग दर्शी थंय दर्शी हांग तें जायना हें जायना हें कारण कशें की म्हळ्यार हें कितें केन्ना तें बरें का तुला आतां तर मनुश्य जल्म सेवा भावना आनी गुरू प्राप्त करून दिलें आनी देवान व्हड आमकां अनुग्रह केला आनी देवा हें तुगेलें ऋण कशें आमी पेड करचें म्हणून उद्धव ताका प्रश्न घालता.